बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज आमी नियाळुया ओर्काचे 5 मिस्तेर. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां, स्वताक गोवाय दिवंक जीं कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो ताळो आयकतात. जुवांव ओवेसोर 18 ओळ 30 आनी 7. पिलात जेजूक विचार करता तेन्ना जेजू सोत तेंच उलयता, पूण पिलात भिरांतीक लागून जेजूचें आयकून घेवचे बदलेक पोरजेचें आयकून घेता आनी जेजूचेर फॉर्मोण मारता. आमकां दुसरी कितें सांगतात तें आयकून विचार पाचार करिनासतना, सोत समजून घेनासतना आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर जायते पावटी आमी फॉर्मोण मारता. अशे तरेन आमचो कुटुंब आमी मोडून उडयता. असल्या वायटांतली आमकां निवार म्हूण ह्या तेरसांतल्यान मारयेची मजत मागुया. पवित्र खुर्साचे कुर्बेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सोर्गा आनी प्रिथुमेच्या रोचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संबवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो, सोर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदयव आनी सोदयव तुजो पूत जेजू. भागेवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदयव आनी सोदयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार, आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सोदयव आनी सोदयव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आयज आमी नियाळुया मोहिमेचे गूट. पयलो गूट, सोमी जेजू क्रिस्त तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. मागणें. पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजू पातकाक आनी ह्या संवसाराच्या कोसपायांक फाट करप आमच्या पुनर्जिविताचो प्रस्ताव. हें सदांच आमच्या मनांत दवर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोज, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी, आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. म्हज्या जेजू, आमकां बोगोस. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. पुर्गोतोरींतल्या आत्म्यांक पाव, ओदी करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत जातोच 40 दिसांनी पोरजोळीत जावन स्वर्गार चडलो. मागणें. आमकां स्वर्गार स्वाद तयार करूंक गेल्ल्या सोम्या, आमचे दोळे सदांच सर्गींच्या वैभवाचेरूच दवर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. म्हज्या जेजू, आमकां बोगोस. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. पुर्गोतोरींतल्या आत्म्यांक पाव, ओदी करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाटयलो पवित्र आत्म्यांक जेवणा ओसऱ्यान जंय आंकवार मारिया आनी प्रेशीत आसलीं. मागणें. सोम्या, निरंतरी तुज्या आत्म्याक इगोर्जेचेर आनी आमा जण एकल्याचेर पाटय. हे वरवीं आमी ह्याच परोम आत्म्याच्या उजवाडान सदांच जियोंक पावूं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. म्हज्या जेजू, आमकां भोगोस. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. पुर्गोतोरींतल्या आत्म्यांक पाव, ओदी करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो गूट. सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मारिया साबार वर्सांनी सोर्गार गेली. मागणें. कुडी आत्म्या सयत सोर्गार वेल्ले मारिया, ह्या संवसाराच्या फासांतली आमकां सुटोवन शेकी एक दीस कुडी आत्म्या सयत तुजे बरोबर सोर्गी सूख भोगूंक आमकांय व्हर. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारिये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. म्हज्या जेजू, आमकां बोगोस. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. पुर्गोतोरींतल्या आत्म्यांक पाव, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. पांचवो गूट. पवित्र त्रित्वेन आंकवार मारियेच्या मस्तकार मुकूट घालो आनी तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. मागणें. संवसाराचे राणी आनी पवित्र सभेचे माई, तूं तुज्या पुताच्या ह्या संवसारांतल्या राज्याची भागीदारीण. आमकांय हें राज स्थापच्या कामांत वांटो आसा, तर आमकां ह्या राज्याचे खरे दूत कर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. म्हज्या जेजू, आमकां बोगोस. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. पुर्गोतोरींतल्या आत्म्यांक पाव, अदीक करून चड गरज आसलोल्यांक. सायबिणीची लादायन. सर्वेस्परा देवा, आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या, आमची काकलूत कोर. सर्वेस्परा देवा, आमची काकलूत कोर. क्रिस्ता सोम्या, आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या, दयेन आमकां आयक. देवा सर्गींच्या बापा, आमची काकलूत कोर. देवा पुत्रा संवसाराच्या सोडवणदारा, आमची काकलूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या, आमची काकलूत कोर. पवित्र त्रित्वेच्या एकल्याच देवा, आमची काकलूत कोर. भाग्यवंती मोरये, आमचे पासून माग. भाग्यवंत देवाचे माये, आमचे पासून माग. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे माये, आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माये, आमचे पासून माग. काकलुतीचे माये, आमचे पासून माग. देव कृपेचे माये, आमचे पासून माग. भोरवाशेचे माये, आमचे पासून माग. भोव नितोळ माये, आमचे पासून माग. भोव निर्मोळ माये, आमचे पासून माग. भोसटोव नासलेले माये, आमचे पासून माग. खोत लागूंक नासलेले माये, आमचे पासून माग. मोगाळ माये, आमचे पासून माग. ओजापांचे माये, आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माये, आमचे पासून माग. रचणाऱ्याचे माये, आमचे पासून माग. सोरवंदाराचे माये, आमचे पासत माग. भोव शाणे आंकवारी, आमचे पासून माग. मान फावो आसलेले आंकवारी, आमचे पासून माग. अनोन फावो आसलेले आंकवारी, आमचे पासून माग. पदवेदार आंकवारी, आमचे पासून माग. काकलुचार आंकवारी, आमचे पासून माग. विस्वाशी आंकवारी, आमचे पासत माग. निटायेच्या आरशा, आमचे पासून माग. जाणवायेच्या ठिकाणा, आमचे पासून माग. आमच्या संतोसाच्या प्रेस्तावा, आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोना, आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोना, आमचे पासून माग. उत्तम देवासावाच्या आयदोना, आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा, आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी, आमचे पासून माग. मार्फींचे तोरी, आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा, आमचे पासून माग. एकवटाच्या आर्का, आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या, आमचे पासून माग. फांत्यावेल्या नखेत्रां, आमचे पासून माग. पिडेवंताचे भलायके, आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमचे पासून माग. परदेशांच्या समाधाना, आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवणदारे, आमचे पासून माग. क्रिस्तांवांच्या आलाशिऱ्या, आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणये, आमचे पासून माग. पात्रियार्कांचे राणये, आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणये, आमचे पासून माग. आपोस्तलांचे राणये, आमचे पासून माग. मार्तिरांचे राणये, आमचे पासत माग. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमचे पासून माग. आंकवारीचे राणये, आमचे पासून माग. सगळ्या भक्तांचे राणये, आमचे पासून माग. सैंबाच्या खोतावीण गोर्भ संभवलेले राणये, आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार वेल्ले राणये, आमचे पासून माग. भोव पवित्र रुजायेचे राणये, आमचे पासत माग. घोराब्याचे राणये, आमचे पासून माग. सवस्कायेचे राणये, आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटेले, आमकां भोगोस सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटेले, दयेन आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संवसाराची पातकां काडटेले, आमची काकलूत कोर. नोमान राणये, काकलुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी भरवांसो. आमी परदेशी एवीचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखांच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शारातिनी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. ए शांती, ए मोगाळ कोणवाळे, ए दुलोबी आंकवार मारये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमचे खातीर माग. जेजून भासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणां आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजारेचे मिस्तेर आमी नियाळतल्यांनी तांतू आटापलोलें आसा ताची देख घेवची आनी भासायलेलें आसा तें तांकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. पाप सायबाच्या संकल्पां पासत. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक भोगशिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. ओस्तोरयां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.